बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्परा देवान परत आमकां लागीं हाडला ताच्या पुता जेजू मरिफात आमची जिणी ताणें बाबार्थाची करूंक अवकाश दिल्यात. जिवीत सोम्याचे देणे म्हूण आमी सदांच जियेत आसतना सोम्याचो आदार बोळ आनी सकत मागता. तर हो उपकार ताचे तावन जोडचे खातीर आमच्या मोगाळ जेजूक आमचे मदें आतां आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संकोये 7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. मोगाळ जेजू आमच्या श्रेष्ठ याजका, मान आनी गौरव तुका हांव अर्पिता. हर एक रितीन तुका नावाडटा सोम्या. तुका म्हज्या जिणये पळयणार सदां दीस हांव दिन वाचता आनी तूं म्हजो रचणार देखून तुका हांव वाखणटा.
श्रेष्ठ याजक मनशामदलो विंचलोलो जावन परजेच्या तर्फेन दानां घेवन बलिदान भेटयता आनी सर्वेस्परा देवाक त्यो काणिको अर्पिता. पूण तूं एक श्रेष्ठ याजक जावन मोगाळा सुम्यावर तो सॅक्रिफायस केलाय. आपल्याच जिवाचे बलिदान भेटयलाय आनी तुझे रगत वारोवन आमच्या सल्वासवाचे केंद्र तूं जालाय. तुजो वैभव, तुजो संतोष, समाधान, शांती सगळें देवा बापान रचलेल्या परजेच्या बचावे थंय आसा म्हणलें तुवें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर स्पश्ट केलाय. आनी आज हो वर्तो शेगूण तुज्या जिवितांत तावन परगट जालोलो आमी नियाळटा आसतना देवा बापाची काकूळट आनी महिमा तुज्या जिविता मुखांतर तुवें परगट केल्लें आमी नियाळटा सोमया. महिमेन बरोवन बापाचे कुशे मान घालोय. कीर्तन 110 वाक्य 4 Psalm 110 verse 4 हातूंत दावीद रायान उच्चारलेलीं उतरां याजक तूं सस्नाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. वय सोमया, सासनाक निरंतरी आमच्या जिविताक प्रेरण दिवनसो, बळ दिवनसो, आधार दिवनसो, कृपा पाठोवनसो याजक जावन तुकाच आमचे खातीर आजून समर्पण दिवन आसाय. ह्या वर्त्या बेसावा खातीर तुका जावर्गा आनी होगळाप सोमया. जिवीत आम्हा सर्वांचे पवित्र जावचे खातीर देवा बापाच्या हाजीरपणान बळादीक जावचे खातीर तुवें तुज्या जिविताचो त्याग केलोय. ते अमोलीक रगत म्हजे खातीर तुवें व्हारयलें आनी आजून त्या समर्पणांत जियोंक हर एक अवकाश तूं म्हाका दिताय. हेब्रेवकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 1 ते 10 हातूंत आमच्या श्रेष्ठ याजकाचे शेगूण वर्णिल्ल्यात आसता. सोम्या एक मध्यस्थ जावन श्रेष्ठ याजक लोकां आनी मनशां मदें सर्गीच्या बापाची आशिर्वादां हाडण्याचो व्यक्ती जावंक पावलो. हर एक रितीन देवा बापाची काकूळट त्या लोकांच्या जिवितांत परगट करूंक शकलो. मोगाळा सोम्या त्याच दिशेन मनशा रूप घेवन तूं ह्या संवसारी आयलोय आनी त्या मनशा रुपान सगळ्या मनशा कुळाचे जिवीत तूं समजूंक शकलोय. आनी एक मनशा मदलो श्रेष्ठ याजक अस्कत तो आसोन हेरांचे उणेपण समजूनचे परी आमचे मदें वस्ती करून आमचे अस्कत कायन बदलेलें जिवीत समजून आमच्या जिवितांत आजून ती कनवळाय, ती मोवाळाय, ती काकूळट, ती दादोसकाय आमच्या जिवितांत पाठोवन आसाय. मोगाळा सोम्या ह्या बेसावा मारिफात आमची जिणी सदांनीत बरेपणाच्या मेठांनी चमकोंक तूं आमकां आदार दिताय. दैवीक सक्तेचे भंडार तूं जावन आमच्या हर एका गरजांक पावताय. निराशी जाल्ली आमची मनां तुज्या दैवीक हाजीरपणान पवित्र करून बापाक मानता तसली जावन बदलूनच्याक तूं आमकां जिणी परिवर्तनाचो इशारो दिताय. तुज्या जिणयेंत बापान दिल्ली ती श्रेष्ठ याजकाची पदवी
पवित्रपणे तुवें सांबाळली. तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला ह्या उतरां मारिफात सर्गींच्या बापान तुवें तुज्या जिविता मारिफात ताच्या नांवाक महिमा हाडलेलें सर्वांक परगट केलें. तुज्या हर एका कश्टा मारिफात पंत आव्हाना मारिफात बापा थंय आपले विधेयपण तुवें उखलून धरलें. सर्गींच्या राज्याच्या त्या वैभवाचो संतोष परगट करचे हातेर तूं जालोय. वयसो मी आज हे सगळे नियाळण म्हज्या जिविता मारिफात तुका हांव वर्गां दिता. एक कणवळायेचो दयाळायेचो श्रेष्ठ याजक जावन म्हज्या जिवितांत तूं प्रवेश जालाय आनी सदां दीस म्हजी जिणी बरी जायसय बचावेच्या मेठांनी हांवें समका जाय म्हणल्या आशेन तूं म्हाका आपल्याच जिविताच्या निदर्शना मारिफात तुज्या अमोलीक रक्तान पवित्र करचे मारिफात सर्गींच्या राज्याच्या त्या संतोषांत वांटेले जावंक तूं म्हाका पावणे दिताय. ह्या सर्व बेसांवां खातीर तुका हांव वर्गां दिता आसतना संतोषान म्हज्या जिणयेंत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळटा. हर एक रितीन तुजे संगी आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना म्हणल्या संतोषाच्या उद्गारा सोवें हें गीत हांव गायतां. तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवा बापान हर एक रितीन जेजू मारिफात केल्ल्या सर्व बरेपणाक अर्गां जावन गावया गीत संताप मुग्धाता संतोष उपजाता. गीत संक B33 पेज 52. मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना. वार सुकून पयस पावलेली सांडून गेली हांव ती शेळी. वार सुकून पयस पावलेली सांडून गेली हांव ती शेळी. सोदून म्हाका आयलोलो हिनाक पाटी वेल्लोलो सोदून म्हाका आयलोलो हिनाक पाटी वेल्लोलो. कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. ओहो संताप मुग्धता संतोष उपजाता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना. पातकांनी हांव भरलो अंकारान घुस्पळून आसलो. पातकांनी हांव भरलो अंकारान घुस्पळून आसलो. तरी सर्गीचें गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेकता
तरी सर्गी ते गीत गायता सोम्याक म्हज्या देखता कितलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो कितलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो ओ संताप मुक्तता संतोष उपजता उल्हास भोगता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना संताप मुक्तता संतोष उपजता उल्हास भोगता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसली भिरांत म्हाका ना कसली भिरांत म्हाका ना कसली भिरांत म्हाका ना हालेलुया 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 सर्गींच्या वैभवाचो शिखर अनुभव करूंक आणि ते म्हज्या जिवितान जोडूंक फावो केलेल्या मोगाळ जेजू जिवीत म्हज्या आयच्या दिसांनी आळतना एक कणवळो दयाळायेन भरलेलो जिवीत दिवचो जिविता वाट परजळावचो आणि देवा बापा थंय सदांच एकवटून आसा जय म्हूण आशेवचो श्रेष्ठ याजक जावन तुकाच आमकां ओपून दिलेले वर्ते आशीर्वाद आयच्या दिसा हांव नियाळटां सोम्या म्हज्या जिवितान तुज्या स्वंत जिवाचें बलिदान करून तुज्या त्या मोलीक रक्तान म्हजे उणेपणाचें जिणये पयण नितळ करूंक तुवें अवकाश दिलाय हे नियाळण ह्या वक्ता तुझ्या मोलीक रक्ताच्या संरक्षणाचेर पातयेवन येवन हे म्हजें जिवीत तुका समर्पिता सोम्या वर्त्या अपरिमीत मोगान मनशा कुळाची सोडवण करचे खातीर मनशाक जिवीत दिवचे खातीर मनशान नासाच्या वाटेर चलना जावच्याक बगार भरपूर मापान जिवीत जोडलेलो व्यक्ती जावन ह्या समाजेंत ह्या संवसारांत ताजी जिणी दादोसकायेन जियोवच्याक तुज्या जिवाची पर्वा तुवें करूंक नाय सोम्या आज तो वर्तो सॅक्रिफीस नियाळण म्हज्या जिणयेंत तुझ्या त्या मोगाचे प्रतिरूप सदांच जिवाळ दवरूंक तूं आपोवणें दिता आसतना ह्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं प्रेरीत कर म्हज्या काळजांत बरी जावची बरेपण जोडची तुजे थंय पाटी परतोवची आनी सर्व रितींनी पवित्रपणान भरलेलो व्यक्ती जावचें चिंताप आशा आसा सोम्या पूण सबार पावटी म्हज्या हस्कत काय द्वारी संवसारी संगतीच्या वंदवण्या द्वारी हांव त्या पवित्रपणाक तें बरेपण जोडच्याक चुकता सोम्या तुवें केल्लो तो वर्तो सॅक्रिफीस तुवें वारयलेलें तें तुज्याच जिवांतलें रगत सबार पावटी म्हाका जागयतना तुजे सरशीन पाटी येवन तें जिवीत जोडया म्हणली आशा जाता सोम्या पूण संवसारी संगती सबार पावटी ताजे की वर्ते संतोषाचें जिवीत दिता म्हणलें क्षणीक चिंताप म्हज्या मतींत जागयत आसतना प्रभावीत करता आसतना तुझ्या मोलीक रक्ताक तुझ्या वर्त्या सॅक्रिफिसाक विसरून त्या क्षणीक संतोषाच्या संगतीक हांव म्हजी जिणी वेंगता सोम्या
आज ससनाक मिल्की सदेकाच्या वर्गाप्रमाणे तू म्हज्या जिविताचो श्रेष्ठ याजक पवित्रपण दिवचो याजक म्हणलें वळखून घेवन त्या पवित्रपणांत म्हजे जिणी बुडोवन जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका तूं प्रेरीत कर सुमिया, आशीर्वादीत कर सुमिया. म्हजी जिणी पवित्र कर कृपेन बर आनी जिणये पळयन सफळ जावंक तुजो आदार म्हाका दी. तुज्या तोंडांतावन भायर सरच्या त्या उतरां मारिफात तुवें आमच्या जिणयेंत बरवसो जागयलाय आनी हर एक पावटी तें पवित्र पुस्तकांतलें उतर वाचून तें नियाळन त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडटाना तो संतोष म्हाका भोगता. जिणी तुजे संगी कितल्या दादोसकायेचें म्हणलें अनभोग जाता. आज तें सगळें बेसांव तुजे तावन येता म्हणलें नियाळन हांव म्हजी जिणी तुज्या पांयां तळा समर्पितां सुमिया. म्हज्या जिविताचो उगम तूं, म्हज्या जिविताचो दातार तूं. म्हजी जिणी परजळीत करचो जिणये दिवो तूं. हर एक रितीन म्हजी जिणी पवित्रपणान समकोनशाक आदार दिवचो सोडवणदार तूं. मोगाळ भावना आनी भयणीन आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या विकींच तूं ये. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 36 पेज 128. जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पोटलून तुझ. कष्टां दुखां पिळे शिळे वायटान सांपळो वळवळता. कष्टां दुखां पिळे शिळे वायटान सांपळो Mojenda
बेगीन ये म्हाका तुज्या गोपांती मोगान तुज्या तोटलून तुंद आमच्यो गरजो आनी आमची ते सावय ह्या वखदां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जिविताच्या देण्या खातीर आमची भाव भयणी आयच्या दिसा अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. सोनिया एन मेंडोन्सा बार्कोर टावन, थर्ड बर्थडे अलिना डिसोजा मणिपाल टावन, फर्स्ट बर्थडे जारा सिक्वेरा मोडबिद्री टावन, अनिता मिनेजेस बोरेविली टावन, 42nd बर्थडे मेरी अनिता डिकोना कुलशेखर टावन, जेनिफर लुईस पाणियोर टावन. लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दिता. 61st वेडिंग एनिवर्सरी लिना डिसोजा दहिसर टावन. हे आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे आनी खासदाराच्या वार्षिकोत्सवाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. जिवितान जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. लिझी डिसोजा फारंगीपेटे टावन, रूपन मोंतेरो आनी कुटुंब निर्मार्गा टावन, वलेरियन लोबो बॉम्बे टावन, लविटा डिसोजा बचपे टावन, विन्सेंट क्वाड्रस पांबोर टावन. सांबोस्तेवाच्या मनाक देवान हर एक रितीन वतलेल्या आशिर्वादां आनी कुरपे पासत आनी फिरगस कुटुंबा मारिफात तांच्या जिवितांत लाभलेल्या बऱ्यापणा पासत देवाक अर्गां दिता. एंटन फेर्नांडीस होन्नावर कासरगोड टावन. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो. ताच्या सांगातपणान जिणी बरी जाता, बरवशाची जाता म्हणल्या आशेन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. लिनस मिनेजस बोरेविल्ली UK टावन, लॅरी मिनेजस बोरेविल्ली टावन, अश्विन आनी कॅरोल फेर्नांडीस आपल्या प्रत्येक इराद्या पासत मागतात. मँगलोर टावन बऱ्या भलायके पासत मागता. वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून जेजू मारिफात बसयल्लें सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सासणाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन देवादीन जेराल्ड आनी सरिता डिसोजा बद्यार पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन लुईस हाच्या 7व्या वर्सा संतरलेलो वार्षिक उडासकाण मुंबय बोरिवली टावन. देवादीन लिगोरी जॉन आनी जोसेफ मोंतेरो विक्रोली टावन. सर्व अंतरलेल्या बावाट्या पासत मागता. प्रशांत मेलिटा पिंटो पेर्नाल टावन. देवादीन SF सिक्वेरा आनी लिली सिक्वेराच्या आत्म्या पासत मागतात. मुल्की टावन. देवादीन मोंती लोबोच्या आत्म्या पासत मागतात. फेर्माय टावन. देवादीन एंटनी आनी क्रिस्टीन वाल्डराच्या आत्म्या पासत मागतात. देवादीन पाल्तझर डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. मूडबेल्ले टावन. देवादीन लुईस आनी स्टेल्ला डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. मँगलोर टावन. देवादीन ग्रेगरी डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. मुल्की टावन. देवादीन फ्रांसीस आनी रवी एंटनी डिसोजा हांच्या आत्म्या पासत मागतात. बोंदेल टावन. देवादीन वलेरिया नासरेताच्या आत्म्या पासत मागतात. बैंदोर टावन. देवादीन आयरीन रिटा मिनेजस आनी नवीन मिनेजच्या आत्म्या पासत मागतात. कासिया टावन. पुलगत्रेंतल्या सर्व आत्म्या पासत मागता. मरिया डोरिस पेरेरा हावंजे टावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावाट्या पासत मागता. नवीन मोंतेरो आनी कुटुंब मँगलोर टावन. अंतरलेल्या 20 वर्सांचो वार्षिक उडास देवादीन मोंती लोबोच्या आत्म्या पासत मागतात. फेर्माय टावन. देवादीन ट्रेसी मार्टिसाच्या आत्म्या पासत मागतात. छकाला टावन. 86th बर्थ रिमेंबरन्स देवादीन लुईस सल्डानाच्या आत्म्या पासत मागतात. मोलुंड मुंबय टावन. हे आमच्या भाव भयणीक सासणाचो विशय आमी मागता. तशेंच जिवीत आमचें मुंदरून वेता आसतना जेजूचो आशिर्वाद आमकां गरजेचो. तर तो आशिर्वाद जोडच्याक आमकां समी आतां आयतीं करया.
Praise the Lord. Praise the Lord. हांव सिस्टर एनिटा फर्नांडीस एसी मार्जिल कॉन्वेंटांत हांव न्हू म्हजो गांव तोट्टाम तुमकां कळीत आसूंक पुरो उडपी मलपे सायडीन हांव आतां BEd करना आसा सेकंड इयर सिस्टरीन सांगला बरी आमकां मोदें रिट्रीट करूंक टायम मेळना आतां आमकां एक म्हयनो रजा आसतली तशें जावन आमी सांगाता म्हाका सडन एक्चुअली म्हाका रिट्रीट करचें म्हूण नासलें ह्या म्हयन्यांत पूण सडन कितें गी भोगलें म्हाका रिट्रीट करीचें म्हणून सडन थॉट येयलो मुल्की पूण ह्या मुल्की हांव येवचें फस्ट टायम हांव हांगा रिट्रीटा येवना फस्ट टायम येवचें म्हजो भाव येयला म्हजी मम्मी येयला ती 2-3 पुटी येयला म्हजी मम्मी आनी भाव बी येयला आनी तशें जावन म्हजी मम्मी सांगतली मुल्की गेल्यार मस्त बरें आसा ते आबू फादराप आसा मस्त बरो टॉक आसा आनी तुमकां आमकां मस्त बरेंपण जाता म्हणून म्हज्या मम्मीन सांगलें तशें जावन म्हाका एक पुटी म्हणी मुल्की वचपाची म्हणून म्हज्या मोतींत आसलें जाल्यार हांव अवकाश सोदून आसलें पूण सिस्टर्स जाल्यार आमकां आमचीच म्हणली एक रिट्रीट आसता आमकां सदावत ऑक्टोबरा राज्यार आमी एक हप्त्याची आमी रिट्रीट करता तशें जावन ती ह्या पुटी म्हाका कशें म्हणी करन म्हाका चिंता देवानूच फावो केल्लो म्हूण दिसता तशें जावन एक म्हयन्यांत हांव एक हप्ता घरा वचून येयली मम्मी सांगाता ती इल्ली हुशार ना तिजे सांगाता करसिलें आनी एक हप्ता हांवें जेजू सांगाता करचें म्हणून म्हजें द्रड म्हण जावन आसलें तशें जावन सिस्टर आमचे प्रोविन्शन सांगलें आनी दोगां सिस्टरांक तुमी फातिमा रिट्रीटा वचा म्हणून सडन म्हाका थॉट येयलो ना हांव मुल्की वता म्हणून सडन हांवें सांगलें प्रोविन्शलाक म्हाका मुल्की वचूंक जाय म्हणून ओके तूं कर तुजें रिट्रीट म्हणून सो ती एक भाग म्हाका फावत जालें आनी सिस्टरी म्हज्या सांगात येयली म्हाका मस्त खुशी जाली आनी हांगा येता पळय रियली आय फेल्ट इट इज अ रियली अ हेवन हांगा जावन दी खंयचीय वस्त जावन दी रूम जावन दी जेवण जावन दी टॉक स्पेशली सकना पाद्रापाची टॉक वंडरफूल ते म्हाका रियली आय फेल्ट दॅट द गॉड हॅज टच्ड मी आनी ही हॅज हील्ड मी स्पेशली ड्युरींग द होली इयर टायम हांव रडूनच मागतली तितलें मागलें गी आज म्हाका कितलो संतोश भोगता गी देवान रियली गॉड हॅज टच्ड मी आनी ही हॅज गिवन मी द पावर टू कंटिन्यू हिज मिशन आनी टू बी वीथ हिम आनी कालचें तें आराधन इनर हिलींग हांवें सक्कड म्हजी कश्ट अनवरां आनी कितें पुरो म्हज्या मतींत आसलें पुरो हांवें देवाक समर्पिल्लें आनी तशेंच म्हजी एक भयण आनी 2 भोवजी काजीन ती देवादीन जालात तेंच्या पासत हांवें मस्त मागलें तांच्या आत्म्या पासत आनी हांवें चिंतलें ती म्हज्या खातीर मागून आसात म्हणून तशें जावन हांव पाद्रापाक स्पेशली हांव थँक्यू म्हणटा आनी म्हाका ह्या अवकाश करून दिल्या खातीर थँक्यू फादर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड को 21 पेज नंबर 21 संतोषान वेदी भोवती आमी आयल्या तुझ्या उपकार कर गांदितान बलिदान भेटो च्याक फुडें सता सोम्या घाल तुजे बेसान पाकी सोम्या आमी आयलां तुजे सरशी काकुतांनी बक्षणे लाबर उरपाम कांदी सर्देण्या संगी तुजे परी जियेव शिकर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता विशेष रितीन आयच्या वाचपा मुखांत सर्वेस्परातय संतोष पावचे जिवीत आमी आपणाय जय म्हणलें सोमी आज दाखोवन दिता सबार पावटी ह्या संतोषाच्या जिवितांत भावार्थाची चाल आपणावन पवित्रपणी जियोवच्याक सुकून पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरेंपण सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत
हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्ग आनी संसारतून चलयताय तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाक. भावा भयणीनो, हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी चुकोवन पडलेल्यांक तो कळवाळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेन लागून जशें परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटयचे. आरोना बरी देवान आपयल्ले खरीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां, तूं सासणांक याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकताल्या लागीं बोब घालन आनी दुखांक गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुळ्या खालपणां खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळटल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. आनी देवान ताका मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक नेमलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनांक याजक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. म्हज्या सोमयांक सर्वेस्परान सांगलें, बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कर, तुज्या वैरींक तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनांक याजक. तुजे राजवडकेची पदवी शियोनांतावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्मना वयर राजवट चलय. श्लोक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनांक याजक. पवित्र थळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. श्लोक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनांक याजक. सर्वेस्परान सपूत दिला तें उतर तो बदलचो ना.
तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक येजाक तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक येजाक उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें उतार जिमे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना पारकिता तसलें. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जुवांचे शीस आनी फारिजे उपास पाळटले तेदवा थोडे जण जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले. जुवांचे शीस आनी फारिजेवांचे शीस उपास करतात पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, खरेंत आपणा सांगाता आसतना काजराच्या वोवळ्यांनी उपास करीत हावे? बिलकुल ना. खरेंत तांचे सांगात आसता पर्यंत तांणी उपास करूंक जायना. खरेंताक तांचे तावन काडन वरचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले. कोणी मनीस परन्या वस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो मारिना. मारीत बी जाल्यार तो नवो कोपो परन्या तावन पिंजोवन वेता आनी फाळो आनीकी व्हड जाता. कोणी नवो वायन परन्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार चामडी फुटतात आनी वायनी पाजरोवन वेता आनी चामडी पाड जातात. नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी भरी जाय. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश स्थितीन आमकां सोम्याचो पाटलाव करता आसतना खरो संतोश कितें आसा तें समजून घेवंक उलो दिता. शास्त्री आनी फारिजेवांनी उपासा विशांतले सवाल जेजूचे शीस त्या उपासाक पाळो दिनांतल्याक विचारलेले आनी जेजून दिलेली जाप खरेंत तांचे सांगता आसता पर्यंत तांणी उपास करची गरज ना म्हणली जवाब खरी एक रितीन शास्त्री आनी फारिजेवांक तांच्या जिवितांत जेजू विरोध चिंता पाठावंक कारण जालें. पूण जेजू ताचे मारिफात एक वर्तें लिसांव आमकां शिकयता. केवल कायद्याक मात्र न्हय, केवल पाळचे खातीर मात्र न्हय, बगार जिणे परिवर्तनाचे चिंता पाठोवन कसलीय संगती हांव करीन जाल्यार ताजो भरपूर फायदो म्हज्या जिवितांत जातलो. त्या खातीर त्या दुसऱ्या आवस्वरांत जेजून दिल्लें निदर्शन पोरन्या वस्त्राक नवो वस्त्राक उडको लावचें आनी तशेंच पोरन्या चामड्या चिलांनी नवो वायन घालचो. हें सर्व एकामेकाक ताळ पडना म्हणलें चिंताप दाखोवन आमच्या जिवितांत जर तर केवल म्हज्या गरजे खातीर, केवल म्हज्या फायद्या खातीर, केवल म्हाका आत्मीक आचरणां पाळूंक अवकाश दिला म्हणले खातीर हांवें म्हज्या जिणेंत बावडताची आचरणां मागण्याचें जिवीत देवाचें उतर वाचचें करीन जाल्यार ताचो फायदो ताचें बरेंपण म्हज्या जिवितांत केदाळाच जायना. जर तर खरेपणी म्हज्या जिवितांत बरेंपण जाय हर एक रितीन म्हजी आत्मीक आचरणां हांव करता आसतना जिणी बदला जाय. त्या खातीर नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी म्हळ्यार परिवर्तनाक आदारीत जाल्ली जिणी हर एक रितीन नवेंपण आपणावची जिणी जाय. परत पाटी सरोन त्याच पोरन्या संगतीक वेंगून म्हजी जिणी हांवें जियेल्यार
म्हज्या जिवितांत तें बरेंपण जायना तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू आमचो श्रेश्ठ याजक ताणें आमकां देख दिल्या सासनाक बाळटा तसली देख दिल्या आपल्या जिविताची देख दिल्या तर ती देख घेवया आनी जिवीत आमचें संतोशाचें कर्ण सदांच भावार्थाची जिणी आमी संभ्रमया आमेन. गीत नंबर C14 500. भेटैतां बापा उंडोवाइन तुका दयेन तुगे कानिकामची तुका ती मानवोंदी उंडोवाइन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नक्क्या पयसुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे बलयेचो उगडास धरून संभ्रम करताव तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मे म्हूण मागताव आमच्या सोमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कुळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलें. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा थाराण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हे म्हज्या वगडासा करात.
Bavarta so good purgatoria. Sumi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमी सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिय देवाचे माये संगाती, भगवान जुजेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राजम कायम, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदाहार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सोम्या तुवें म्हजे विरुद्धचे म्हाका फावना, तुज्या वचनान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D67 पानसंख्या 117 जेजू तू ये काळजा, करून तू ये, तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये.
साई उजवा काळो पयस धांवडावचो मोरना काळोख निवरा आमा जिवीत लाभोसो उजवाड पाक जिवीत लाभ सर्गी निवासाक पाव उजवाड पाक जिवीत लाभ सर्गी निवासाक पाव प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गींच्या उंड्यान दोशी केल्याय, तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोनियात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुकां. निमाणें कितें गीत नंबर F2 F2. Veta somia tujo spirit haंव घेता. गाता गाता somia तुजी ससाय हांव मागता. वेता somia तुजो spirit हांव घेता. गाता गाता somia तुजी ससाय हांव मागता. Muzo tirada, tus muzo sambalna, tus muzo vodastro, tus muzo borvoso. Veta somia, tuzo spirit aungeta. Gata somia, tuji sasaya mata. Veta somia, tuzo spirit aungeta. Gata somia, tuji sasaya mata. Mogal puta sobe, haंव quarmori आशीर्वादी आमका. भगवान कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.